भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9 उलयता सकाळीच्या वेळार एक आशिर्वादाचे बेसांवाचे कृपेचे बुजवणेचे उतार आमकां धैर्य दिवचे उतार आमकां आदार दिवचे उतार आज आमकां अशें म्हणटा. मगाशनो हो सकाळीचो वेळ देव आम्हा सर्वांच्या जिवितान हे वर्ती आशीर्वाद देवूं दी. तुमची बावली मुखामळां संतोसूं दी. तुमची अस्कत काय असमाधान सगळं सोडून दी. बेसांवाची आशीर्वादाची सकत तुमच्या जण एकल्यांची देवून येवं दी. आयचे दिस तुमी हाताकडले काम पोता पावों दी मात्र न्ही तुमची मुखामळां भरसळूं दी. उतार अशें म्हणटा की आमकां इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9 आयसाया चॅप्टर 49:13 मळपा संतोषान बोब मार पृथ्वी उल्हासी जा पर्वतानो आनंदान गायन करा कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परचेक बुजवण दिता. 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 आपण म्हणतो सर्वेस्पर आपल्या परचेक बुजवण दिता आणि आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता. आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता. तर म्हणया आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता. म्हज्या मगाच्यानो हे विश्वासाचे उतार घेवन आयचो दीस आमी आराम करता आसतना तुमच्या मुखामळार सगळी खंत तुमकां सोडून वचूं दी. कित्याक 2 उतरां आमकां म्हणटा की पयले देव आपल्या परचे बुजवण दिता. कित्याक तो बुजवणदार जावन आसा. आज तुका कोणी बुजयताले नात गी. आज कोणी तुका समाधान करताले नात गी. एक सुरपण भोगल्ल्या बरी आसा गी. म्हाका एक गडीत उडास येते आसा. एका भयणीन फाटल्या 2 वर्सां पयले डिसेंबराच्या 18 तारखेर सांगले गडीत म्हाका अजुनूय उडास आसा. ब्रदर आसली म्हाका 2 जाणां चुडवां आनी ह्या 2 जाणांगे सैरीक्यो मेळना.
फाटल्या जायते वर्सां जाता जायते दीस जाता आमी ट्राय करना आसा आनी जेन्ना डिसेंबरचो म्हयनो आयलो सगळ्यांची काजार जाता आसतना म्हज्या दोळ्यांत दुकां गळटा. म्हज्या भुरग्यांक केदाळा काजार, म्हज्या भुरग्यांक केदाळा काजार. म्हज्या मोगाचें न्हू एका दिसा म्हाका मेळ्ळें वळा दोळ्यांत ती दुकां गळूंक म्हणा लागली गे ब्रदर एक मागणें म्हज्या भुरग्याच्या काजारा खातीर माग. म्हज्या मोगाचें न्हू 2-2.5 म्हयन्या उपरांत तिचे मुखामुळे परसाळीक जावन आसले आनी एका रितीन म्हणा लागले की ब्रदर म्हज्या मुखामुळे ती खंत त्या सुम्यान पयस केला. म्हज्या मुखामुळे बेजार हांवें त्या सुम्यान पयस केला. कित्याक आमच्या काळजा भितर कितें खंत आसा ती सगळी आमच्या मुखामळाचेर दिसता. ह्या डिसेंबरा म्हयन्यांत जावं फुरो आमी जेजूच्या जल्माचो दीस आचरण करूंक आमी तयार आसा. मुस्ताकी घेतला, कुसवार घेतला, जावं फुरो भितरल्यान एक खंत, भितरल्यान बेसराय, भितरल्यान कितेंकी एक तराची अस्कताय आमकां सतयता. जावं फुरो थोड्या फावटी आमी प्लास्टीक स्मायल, थोड्या फावटी इल्लेशे तोंड हासचे लोक आमकां हांसून दाखयता जाल्यार भितरल्यान दूख आमच्या तशेंच आसता. आज एक उतार म्हज्या मोगाचें न्हू आमची भितर कितें आसा एक्झॅक्टली आमच्या देवाक कळीत आसा. आज खंयच्या सांकळेन खंयच्या समस्येक आमी वळख जाल्या आमच्या देवाक कळीत आसा. त्या खातीर 2 बसवणी ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आमकां दिवंक आशेता की फर्स्ट आपल्या परचे आमी सगळी ताची परसां ताची भुरगीं आपल्या परचे तो बुजवण दिते आसा. आपल्या परचेक तो बुजवण दिते आसा. दुसरे म्हज्या मोगाचें न्हू कश्टांतल्या लोकांची तो दया करता. कश्टांतल्या लोकांची तो दया करता. तर आमी कश्टान आसले वयसल्या आमची तो दया करता. तर आमकां कोणें बुजयचें म्हणलें आशा आज आसा जाल्यार तो समीस तुमकां जण एकल्या बुजयता. तर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या आनंदाच्या दिसा ह्या संतोशाच्या दिसा हे 2 प्रॉमिसा वयर आज आमी थीर रावया आनी घट रावया. कित्याक एक आज आमकां तो बुजयता. दुसरें आमच्या कश्टांत आसतना आमची दया दाखोवन त्या कश्टांतून आमकां तो भायर काडता. जावं फुरो ह्या दिसांनी तुमची कोणी व्यक्ती कुटुंबांत हॉस्पिटल एडमीट आसून तुमी खंतीन आसात की जावं फुरो तुज्या पुताक तुज्या धुयेक फाटल्या 3 वर्सां सैरीक ते मेळनासतना आज बेजारान आसाय गी. जावं फुरो ह्याच डिसेंबर तुवें काम गेला गी. जावं फुरो लाखांनी पयशे तुवें आज जावं फुरो विसा खातीर स्पेंड केले विसा येनासतना खंतीन आसाय गी. भिया नाका. फर्स्ट देवान बसयल्ले वयसला तुजी सगळी भितरली कावचिणी भिरांत अस्कताय पयस वेता आनी ताणें दया दाखयली वयस जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या सगळे समस्ये आमकां सोडून वता. त्या खातीर एकडी आमचे दोळे धांपया आमच्या देवाक आमी अर्घा दिवया. 2 बसवणेची उतरां ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुम्यान आमकां दिला. फर्स्ट तो आमकां बुजयता. दुसरें आमचे तो दया दाखयता. आमचे कश्ट ताका कळीत आसता. कश्टांतल्या लोकांची तो दया दाखयता. कश्टांतल्या लोकांची तो दया करता आसा. त्या खातीर आमचे कश्ट आमचे समस्ये त्या सुम्याक कळीत आसल्या कारणा खातीर आमी ताका अर्घा दिवया. बाप्पा तुका आमी अर्घा दिता. तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळटा, तूं तुज्या भुरग्यां समोर करताय. आयजाय चॅप्टर 66 वर्स 13 इसाया या प्रवाद्या पुस्तकांत हांव विश्वास 60 आनी 6 वळी 13 म्हणटा की जसे आवय बापय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें सर्वेस्पर देवच तुका बुजयता. तुका बुजयता. त्या खातीर दृढ राव. तूं थीर राव. थर्ड राव. थीर राव. तुका बुजोवचो देव, तुका आदार दिवचो देव, आज तुज्या सांगात रावचो देव, तुका समजून घेवन वचचो देव, तुका वेगळेन घेवचो देव आज तुज्या पक्षाक आसा. तुज्या पक्षाक आसा. तुज्या पक्षाक आसा. त्या देवाक अर्घा दिवया. बापा तुका आमी वाकंटा 3 वाजता घेऊया उतार. आज बारूक चॅप्टर 4 वर्स 21
आमकां उतार अशें म्हणटा बारुकाच्या पुस्तकांत 22:4-21 अशें म्हणटा म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया आमी व्हडले न्ही म्हज्या मुखाचे न्हू एक ल्हानशें उतार आमच्या काळजा भितर इगाळचें उतार म्हणटा गे म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया आनी म्हणटा गे देवाक उलो मारा कितें करा देवाक उलो मारा कितें करा देवाक उलो मारा फर्स्ट आमी धैर्य घेवचें दुसरें देवाक उलो मारचें कित्याक म्हणल्यार आमची खंत आमची सगळी खंतीची वस्त्रां आमची खंतीची मुखामळां एकल्यान मात्र आज पयस कर उल्हासीत कर आज संतोष जिवीत एकल्याच्यान आमकां दिवंक जाता त्या खातीर जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 14:27 11ची वळी म्हणटा की आमकां तुम्ही खंत करची सोड सोडा तुम्ही खंत करची सोड सोडा तुम्ही खंत करची सोड सोडा आनी दुसरें म्हणटा भिया नाका कितली बसोळीची उतरां पळय आमच्या मगाचे न्हू फर्स्ट आमकां म्हणलें की हांगा आपल्या परजेक तो बुजवण दिता दुसरें म्हणटा की कश्ट जाल्या लोकांची तो दया करता हांगा म्हणटा की देवाची तो परतून आज तुम्ही धैर्य घेया आनी देवाक उलो मारा आनी देवाक उलो मारा परतून जॉन चॅप्टर 14:27 म्हणटा की तुम्ही खंत करची सोडा आनी तुम्ही भिया नाका सो भासोणीची उतरां जर म्हज्या मोगाचे न्हू देव हर एक दिसा आमचे उलयता जाल्यार आज कित्याक भियोंक जाय ही अपुर्बाची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां कित्याक म्हळ्यार हो दीस संतोशाच्या ह्या काळार संतोशाच्या हप्त्यान म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो तुमी जायते बावडे बरे अपुर्बायन कुमसार जाल्यात जावं फुरो थोडे जाण राजी जाल्यात जावं फुरो थोडे जाण आतांच मुस्ताकी घेवन तुम्ही तुमच्या कुटुंबातल्या कोणाकी एकल्याक दुखेस्त आसत्या या तुमच्या उलयनांतल्या वचून दिला हे राजी जाला जावं फुरो तुम्ही जायती बाबडी ह्या दिसांनी देवाच्या उतरां होंदवून जियोन आज म्हज्या मोगाचे न्हू हे बॉक्सांनी जिवीत तुमी जियेतें आसा हे उदरगतीच्या पावंड्यान देवान तुमकां पावयला देवान एक निर्मळ काळीज तुमकां रचून दिला म्हज्या मोगाचे न्हू एका भावान सुमार दिसा उपरांत दिल्ली एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशिल्लो हे बाबा फाटल्या वर्सांनी सुमार 2.5 वर्सां पयलें डॉक्टर म्हणा लागलो की 8 ब्लॉक तुज्या काळजांत आसा 8 ब्लॉक आनी मात्र न्ही की कॅन्सर म्हणली पिडाय तुजे भितर आसा मात्र न्ही हाय डायबिटीज हाय ब्लड प्रेशर सगळे ते कुडी भितरले विश्वेत हे कितेंय जावन आसलें म्हज्या मोगाचे न्हू डॉक्टर म्हणला 3 या 4 महिने जियोंक पुरो कित्याक म्हळ्यार इशीन किमो दिचे तुका इशीन शुगर हाय आसा इशीन BP हाय आसा मात्र न्ही की हार्टान ब्लॉक आसा एकाक केला एकाक जायना एकाक केला एकाक जायना आनी ह्या बाबान चिंतलें की थोडेच दीस हांवें जियोवचें न्ही की कित्याक हांवें इतले पयशे इतल्या लाखांनी वखदां घालीचे हांव जियेता आनी घरच्यांनी सगळ्यांनी म्हणलें की पळय एटलिस्ट मागणे म्हणी आयक देव कितें तरी तुज्या जिवितान असर्या करतलो वखदाचेर पातये न्ही आमचे कोणाचे उतार तूं आयका न्ही एटलिस्ट देवाच्या उतराचेर भरोसो दवर म्हजे धूव आनी रडा लागली एका कारणा खातीर हांवें मागणे आयकोंक सुरू केलें मागणे आयकता आसतना लोकांनी दिले टेस्टमनी आयकता आसतना आनी देवाचे भरोसाचे पातयेचे उतार परतून आयकता आसतना म्हजे भितर एक संतोष समाधान आनी खंय कन्वेन्शन आसतना मँगलोर सायडीर हांव येतलो भाग घेतलो आनी संतोष भोगतलो देवाच्या उतरां आनी दिसान दीस हांव मागण्यांत घट जालो मागण्या बसूंक सुरू केलें हांवें 1 घंटो 2 घंटे 3 घंटे हांव दिसाक 4.5 घंटे मागण्यांत हांवें खर्च केले म्हजो दीस पाशार जावन गेलो डॉक्टरान सांगली घडी उतरोवन गेली हांव सुडसुडीत आसलो हांव वॉक करतलो मागण्या घेतलो सगळें करतलो म्हाका कांयच भोगनासलें एक धैर्य म्हज्या भितर आसलें कित्याक एक उतार म्हज्या काळजा भितर इकलें ते जावन आसा जॉन चॅप्टर 14:27 आज तुमी खंत करची सोडा आनी भिया नाका ह्या 2 उतराचेर पातयेन दवरून हे बरें नितळ पवित्र जिवीत हांवें जिवोंक सुरू केलें मागण्याच्या स्पिरितान हांव जियेलो ब्रदर म्हज्या जिवितान घडले अजाप म्हज्या जेजून केल्ले अजाप मोगाचे न्हू उडास दवरा आज ह्या मंगळाराच्या दिसा उडास दवरा
देव पक्षपाती नाहीच नाही. आम्ही जायत्या पटे चिंता ताका दिला म्हाका कित्याक दिवना. आज तो पळय गंमत करची येते असा, क्रिसमस कितल्या ग्रँडान करते असा, करू दी. येवच्या वर्सा तुझे दीस जावन आसा, ताका डबल ग्रँडान तुज्यान करूंक जाता. हो दी सिले शांत राव, मुसांबळ जावं कोसा नाका. जांफ्रो ह्या वर्सा तांची सगळी भुरगीं आयल्या जांफ्रो पाट्योत पाट्यो चलता जांफ्रो. भिया नाका, तुज्या सांगाता जेजू बसला, तो तुज्या सांगाता पार्टी करता आसा. तो तुका म्हणटा भिया नाका आनी खंत करची सोड. ताच्या की वर्त्या मट्टार मुखल्या दिसान तूं पळयतलें. तुजे भितरलें समाधान तें कोणाच्यान काण ओडूंक जावचें ना. तसलें समाधान हांव तुका दिता, तसलें बुजवण हांव तुका दिता. फर्स्ट प्रॉमिसेस म्हज्या मोगाचे न्हू. आज देवाची तर म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परचे बुजवण दिता. आपल्या परचे कोण कितेंय करूं दी, तुजो सोमी तुजो देव तुका बुजवण दिता जाल्यार ताच्यार व्हरते कितेंच ना. तुजो देव कश्टांतल्या तुजी दया दाखयता जाल्यार कोणाविशें कितें आमी चिंतून रडोंक जाय, कितें आमी खंत काडूंक जाय, कितें आमची मुखां बावल्लीत आसूंक जाय, कित्याक आमच्या दोळ्यांनी तुका गळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या भावाचे टेस्टिमोनी आयकया. सुमार 4-5 म्हयने उपरांत 8 म्हयने उपरांत तो परतून टेस्टाक गेलो. आनी टेस्टाक गेलो डॉक्टर अजाप. डॉक्टर म्हणालो गे 8 ब्लॉक आसले तुका, आनी 1 ब्लॉक एक्स्ट्रा जाला, तूं बिंदासान आसय, कांयच फरक नासल्या बरी आसय. कित्याक म्हणल्यार कॅन्सराचे मात्र वखद तो घेवन आसलो आनी तो सुसेगाद आनी सुटसुटीत जिवन आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, फाटल्या दिसा एक कन्वेन्शनान मेळ्ळ्या वेळार तो भाव म्हणालो गे ब्रदर 2.5 वर्सां पयले तुका मेळ्ळो आनी तुवें म्हणलें एकच उतार दही सडिनाका. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. भिया नाका, विस्वासान राव, बांगड्याच्या स्पिरितांची पवित्रपणांची. त्या दीस हांवें निचेव केलो पवित्रपणांची. 4.5 घंटे मागणे केले. थोड्या दिसा उपरांत टेस्ट करता आसतना डॉक्टर सरप्रायज तुजी तो ब्लॉक आसा जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम आसतना येते अशें. आज पर्यंत हांव सुटसुटीत जिवन आसा. म्हजे कॅन्सरा वखद केले, कॅन्सर इल्लें बरें जाला ब्रदर, बट खंयची पिडा म्हाका एफेक्ट करना. कित्याक 4.5 घंटे मागणे सदांच म्हज्या जिवितान आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर बारूक चॅप्टर 4:21 म्हणटा की म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया आनी देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. जबरदस्तेंतल्या दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. जबरदस्तेंतल्या दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. परतून पुढे म्हणया, सगळे सांगाता म्हणया जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. परतून पुढे म्हणया आमी जबरदस्तेंतल्या दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. अशा मग इतली बसवण्याची उतरां आज बरें नियाळी आमी. जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतली तो तुका आनी म्हाका आज सोडयता. कित्याक आमचो सडवंदार, आमचो जीवदाता, आमचो आसरो, आमचो धनी, आमचे सर्वस्व तो जेजू जावन आसल्या कारणां खातीर तसो जेजू आमच्या समस्या सुटका आनी सडवण लाभयता. त्या खातीर माग्या पवित्र आत्म्याचो आदार ह्या सकाळच्या वेळार. एक घडी आमचे दोळे धांपून ह्या सकाळच्या वेळार खंयच्या समस्येक वळख जावन आसाय, खंयच्या बंदखणीतून सांपडना आसाय. आजुनी तुज्या काळजा भितर कांतोणी आसा गे. आजुनी उदरगतेच्या मट्टार आमची भुरगीं पावना म्हणून एक तराची भिरांत आसा गे. भिया नाका. हे क्रिसमस तुजे एक खंती बरी डिसेंबरचो म्हयनो सुरवात जाला गे. भिया नाका. आज उठ, परसळीक जा. ते परसळीक जावंक जाय. कित्याक फर्स्ट 2 प्रॉमिस म्हणटा गे आपल्या परचेक तो बुजयता. तुका बुजोव जेजू येवन आसा. तुका बुजोव. दुसरे कश्टांतल्या लोकांची तो दया करते आसा. तूं कश्टान आसा गे तुजीच तो दया करते आसा. तूं अनवराक सांपडला गे तुजीच तो दया करते आसा. आज समस्येक वळख जाला गे तुजी तो दया करते आसा.
आमचे हात उडते दवरया, दोळे आमचे धांपया, सगळे खत बेसराय ते सुमेचे ते समर्पित करया. व ते सुम्या त्या तुझ्या पवित्र आत्म्या म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत, म्हज्या जिवितांत त्या दैवी सत्यान म्हाका भर. ये पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या स्पिरितान आमकां भर, तुझ्या दैवी सत्यान भर. कितली बावडी निराश आसात पवित्र आत्म्या, कितली बावडी खतीन आसात पवित्र आत्म्या, कितली बावडी आज तुका कळयते आसा. आज आमकां बदली, आज आमकां बदली. जेजूच्या मोगान भर, जेजूच्या मोगान भर, जेजूच्या मोगान भर. पवित्रपणान जीव आमकां आदार दी, कृपा दी, सकत दी. आमकां स्पर्श कर सुम्या, तुझ्या दैविक आत्म्यान भर, तुझ्या दैविक आत्म्यान भर, दैविक आत्म्यान भर. सुम्या म्हजे भितर अस्कत काय काड. सुम्या कितली बावडी काम नासतना आसा. सुम्या कितली बावडी आज कश्टान आसा. सुम्या कितली बावडी विसान आसतना लाखांनी पयशे पडला सांपडोन आसा. सुम्या कितली वेळ ह्या दिसा आयसीयूत व्हेंटिलेटरार कश्टान पिडेन कॅन्सरान डायलिसिस ह्या विंगड पिडेन वळवळटे आसा. सुम्या आज तुवें आमकां बुजयची, तुवें आमकां बुजयची, तुवेंच आमकां बुजयची, तुवें आमकां बुजयची. हात उक्ते दवरया, ताची बुजवण तुका लाभता आसा वेळार. आनी म्हणया सांगाता मेळो. Gesù, tuझ्या स्पिरिटान भर, तुझ्या स्पिरिटान भरायचे दिसा. वतई तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमच्या सणेकल्यांचेर बापा धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या. नव्या वैसम्या तुझ्या सरी तेची वेळ होता. ताने ता आज जाऊं तुझ्या सरी ती आमकां आज जिविताचे ते उदार सुम्या. हे बापाच्या आत्म्या आम्हा सर्वांचे देवने कष्टातल्या भावण्याच्या जिवितांत, अंतकाराक आनी काळोखाच्या पदव्या सांपडल्या भावण्या जिवितांत सर्गीच्या आत्म्या देवने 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 तांची मुखावळ भर सोडूं दी, भर सोडूं दी, भर सोडूं दी, भर सोडूं दी. आयच्या दिसा भर सोडूं दी. हे बापाच्या आत्म्या जाणेकलाच्या जिवितांत देवने पवित्र आत्म्या, दैवी सत्यान भर पवित्र आत्म्या. ये जेसूच्या आत्म्या, ये मोगाच्या आत्म्या, ये मोगाच्या आत्म्या, मोगाच्या आत्म्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. शिकी हरलमा शंदर मारियरला क्रांतला, शिकी हरलमा शंदर मारियरला क्रांतला. रुद्दी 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 शिकी हरलमा शंदर मारियरला, हिरियरलमा शिकी हरलमा शंदर मारियरला. दैवी पवित्र आत्मा जाणेकलांचे देवाने वती आवळा. तुमचे निराशपण तुम्हा सकाळचे सोंड सुदी, तुमचे आळसाय सकाळचे तुम्हा सोंड सुदी फडसळीत जा, सुडसुडीत जा. तुझं उसवाड आयला. आयसाय 60 वर्स 1 तुझं उसवाड, तुझं उसवाड, तुझं उसवाड. शंदर मारियरलमा शिकी हरलमा शंदर मारियर होरियरलमा शंदर मारियरला क्रांतला. शिकी हरलमा शंदर मारियरला हिरियरलमा शिकी हरला. जेजू समाधान दी, जाणेकला सवकासाय लाभय. जायत्या बाबड्या सुम्यांतशा आत्म्यान भरला. तुमची मुखामळ आज भर सोडूं दी. संतोष बरी जाया, खुशाल जाया. हांगा शितून टेस्टमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. सलमा सिक्वेरा म्हणली बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका जायत ती कोंकली आशिल्ली आनी इतले चड आशिल्ली की म्हाका उलोवंक सयत जायनासलें आनी त्याच वेळार म्हज्या घोवाक कठीण ताप आशिल्लो आनी ह्या दोनी पिटिशना खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लेगच्या देवाची उतरां काडून घेवन आमी सदांच रिपीट करून मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां आमी दोगी जाणी बऱ्या भलायकेन आसा देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 59 वर्स 9. म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. भयण आपल्या घोवा विशयांत देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक कठीण शोल्डर पेन आशिल्लें. आमी डॉक्टर लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान ताचे तपासणी करून म्हणलें ताका एक मेजर सर्जरीची गरज आसा म्हणून. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाचें उतर आमी काण घेतलें. साम चॅप्टर 121 वर्स 7. सगळे वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. ही देवाचें उतर आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें केलें. आतां म्हजो घोव कसलेच सर्जरी नासतना बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14. सुवां प्रमाणे शुभ वर्तान आविस्वरीक वडी एकदम चवदा सणकले उसारिया आनी हांगाची तो टेस्टमनी आमी आयकुया. जॉन 1:1 to 14. वेळा काळा पूर्वी शब्द आशिल्लो, शब्द देवासोवे आशिल्लो, शब्द देव जावन आशिल्लो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवासोवे आशिल्लो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचल्ली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयिल्ली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीव मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखांत निती जाले ना. देवान धाडलो एक मनीस आशिल्लो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमानशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आशिल्लो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आशिल्लो. तो संवसारांत आशिल्लो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयिल्लो आनी ताचे स्पर्शेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. प्रेज द लॉर्ड. उडपी थावन एक भयण साक्ष दिता. ती म्हणटा ब्रदर प्रकाश मुल्की रेतीर दिवंक आयिल्ल्या वेळार हांवें त्या रेतीरेन भाग घेतिल्लें आनी त्या वेळार हांवें पवित्र सक्रामेंता आशिल्ल्या जेजू लागीं म्हज्या धुवेक एक भुरग्याची देणें फावो जावचे खातीर मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजी धूव 4 म्हयन्याची प्रेग्नंट आसा. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देवान म्हज्या धुवेच्या जिवितांत बरेपण हाडल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. भायरेन थावन सिल्विया म्हणली भयण ताच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक विजाचे समस्या आशिल्ले आनी ताचे लागीं विजा नाशिल्ले जाल्ल्यान ताका गांवांक वचूंक जायनासलें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी आतां म्हज्या पुताक एक बरी विजा फावो जाला आनी तो गांवांक वचून पाटी आयला. आनी तशेंच म्हाका थायरॉयड कॅन्सल जाल्लें आनी त्या वेळार म्हजी ट्रिटमेंट चलतालें आनी फॉलोअपा खातीर म्हाका गांवांक वचूंक जाय आसलें. आनी त्या वेळार सयत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी गांवांक वचून फॉलोअप सगळे
चॅकअप करून पळयतना सगळे म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी म्हजी भलायकी बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवें आसां. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हजे जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळून धरतां. ह्या उतरां सरी देवान म्हाका राखले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. हो दीस ह्या दिसांनी संतोषो दीस जावन आसा. त्या खातीर बाप बी तयारी आमी करत आसा. राजी जावया, संतोष पावया, खुशाल जावया. समेत एक जावन जेवया, एक जावन जेवया. तुमची मोगा मळा खंती नासती आज ती प्रकाशीत जावं दी. मोगाच्या न्हू ह्या सबरेस्तराच्या दिसा गणपती तो चाराच्या लायव्हाच्या उपरांत 4 तावन 6 वरां पर्यंत हांव कावन्सिलिंगाक आसतलो. 7 तावन 9:15 विशेष आराधन सुटके खातीर 6:30 तावन 7 मीस सुटके खातीर ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसा म्हणला. सो ब्रेस्ता जायत्या बाबड्यांनी ह्या दिसाची सुटका जावन घेवन टेस्टमनी तुमीच दिला. त्या खातीर ह्या ब्रेस्तरा चवथो ब्रेस्त सुकाय नाकात. आनी कोंकणीन त्या दीस मीस आसताले म्हळ्यार 7:15 तावन थोडो वेळ मीस. त्या मागीर क्विकली डेलिव्हरन्स एडोरेशन म्हळ्यार थँक्स गिवींग मास अँड डेलिव्हरन्स एडोरेशन. त्या खातीर आमी मागया ह्या दिसा खातीर आनी जण एकली ह्यान तूं हजर जाया. टायम आसली म्हज्या मोगाच्या न्हू हांगा 4 टेस्टमनी आयकत आसतना वर्स मुग्धा ते आयले. जायती बेसांवां तुमकां देवान दिला. कोणाकी व्हिडिओ टेस्टमनी घालूंक जाय जाल्यार 9702957091 तुम्ही व्हिडिओ टेस्टमनी घालयेत. कोणा भुरग्याचे तेणें ते भुरगे जाला वयता भुरग्याचो फोटो आनी बरयकन तुमी बरी अपुरबायची टेस्टमनी तुमी 9702957091 तांतूं घालयेत. वायज रेकॉर्ड टेस्टमनी तुमकां टेस्टमनी नंबराचेच तुमी घालूंक जाय. खंयची व्हिडिओ टेस्टमनी फोटो घालून तुमकां टेस्टमनी दिवंक आसा ते 97 घाला. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत हायर स्टडीसा खातीर बेळगांव वचून ट्राय करनासलो आनी ताच्या विजाचें सगळें काम बऱ्या तरेन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसलें. देवाच्या कृपेन सगळे ताचे विजा प्रोसिजर बऱ्या तरेन जालें आनी म्हजो पूत आतां बेळगांव वचून पावला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 118 वर्स 5. म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताणें म्हजी विनंती आयकली आनी म्हाका निवारलो. एक भयण साक्ष दिता आनी ती म्हणटा म्हज्या पुताक कॅनडा विजा नासलें. ताका काम आसलें तरी विजा नासलें जाल्ल्यान बारीच कश्ट आमकां जालें आनी थंयसर भियान म्हणल्या बरी तो रावनासलो. आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्षांत देवाची उतरां काडून घेवन आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या पुताक आतां विजा फावो जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतले, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडे तुमकां उक्तें जातलें. निजायकी जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतलें उक्तें जाता. देवान आमचें मागणें आयकल्ल्या खातीर आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. ग्रेसी म्हणली भयण मंगळूर थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुतांक प्रमोशन मेळचे खातीर हांव कंटिन्युअसली मागून आसलें आनी तशेंच म्हजी भलायकी बरी आसनासली. ह्या दोनूय पिटिशनां खातीर हांवें सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत कळनासतना भाग घेतलो आनी थंयसर मेळचें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी भलायकी बरी आसा. मात्र न्हय म्हज्या पुतांक प्रमोशन सयत मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रोवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 18. कित्याक खरोसी एक फुडार आसा आनी तुजो बरवसो निरर्थक जावन सोना. लुसी म्हणली भयण UK थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा इंडियांत म्हजें एक घर सेल जावंक आसलें आनी त्या खातीर हांव निरंतरी मागून आसली आनी तशेंच सकाळीं दनपारां आनी सांजेसलच्या मागण्यांत भाग घेवन हांवें म्हजें घर सेल जावचे खातीर मागून आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी बऱ्या मोलाक म्हजें घर सेल जालें. तशेंच म्हज्या दोळ्यांक म्हाका सारकें दिसनासलें आनी वाचूंक म्हाका जायते कश्ट मारतले.
ह्या वेळार हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरांच्या आराधनांत भाग घेवन म्हजे दोळे बरे जावचे खातीर हांवें जेजू लागीं मागलें. जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हज्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी म्हज्या दोळ्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता आनी बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. अशें म्हज्या जिवितांत ताणें बरेपण लाभयले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां.